नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. वित्त विधेयक 2024चेर लोकसभेत आयज परतून चर्चा सुरू जाली. मजगती चर्चेत भाग घेतना भाजपाचे जगदंबिका पाल हांणी सांगलें की वित्त विधेयक भारताक विकसीत राष्ट्र करपा खातीर अंदूच्या अर्थसंकल्पांत थारायिल्ल्या ध्येयास साध्य करपाक भारताक मजत करतलें. सद्याचो अर्थसंकल्प देशांतली कर प्रणाली सुलभ करतलो अशें तांणी सांगलें. एंजल कर काडून उडोवपाच्या सरकारान घेतिल्ल्या निर्णयाची तांणी तोखणाय केली आनी देशांतल्या स्टार्टअप इकोसिस्टमाक व्हडली थाकाय मेळटली. देशाक संवसारांतली तिसरी व्हडली अर्थवेवस्था करपा खातीर सरकार वावुरता अशें तांणी सांगलें. सरकार कॉर्पोरेटांक चड फायदे दिता आनी लोकांनी भरिल्ल्या करांच्या तुलनेत तांचें कर दायित्व उणें आसा असो आरोप काँग्रेसीचे मुहम्मद हमदुल्ला सईद हांणी केला. प्रधानमंत्री कौशल विकास येवजणे खाला आयज मेरेन 1,48,00,000 उमेदवारांक प्रशिक्षण दिलां अशें सरकारान सांगलां. देशभरांतल्या तरणाट्यांक कुशळटाय उदरगत प्रशिक्षण दिवपा खातीर ही येवजण 2015 वर्सा सुरू जाल्ली. कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता राज्यमंत्री जयंत चौधरी हांणी सांगलें की प्रशिक्षणाक लागून तांकां रोजगार मेळपाक मजत जाल्या. प्रधानमंत्री कौशल विकास येवजण 4.0 खाला इलेक्ट्रॉनिक्स आनी हार्डवेअर, अपॅरल, एग्रीकल्चर आनी लॉजिस्टीक हे वेवसाय तरणाट्यां मदीं सगळ्यांत चड प्राधान्य दिल्ले थारल्यात अशें तांणी सांगलें. गव्हर्नर जनरल डेम सिंडी किरो हांच्या निमंत्रणा वेल्यान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज दनपारां 2 दिसांच्या भेटी खातीर न्यूझीलंडांतल्या ऑकलँडाक पावलीं. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या न्यूझीलंडाक जावपी भोंवडेंत फुडल्या 2 दिसांत साबार मुद्द्यांचो आस्पाव जातलो. गव्हर्नर जनरल डेम सिंडी किरो आनी प्रधानमंत्री क्रिस्टोफर लक्सन हांचे कडेन तांची द्विपक्षीय बसका जातली. वेलिंग्टनांत जावपी आंतरराष्ट्रीय शिक्षण परिशदेंत राष्ट्रपती संबोधीत करतलीं. ऑकलँडांत जावपी समाजीक मेजवानीत ती भारतीय समुदाय कडेन संवाद सादतलीं. आयटी क्रांतीचो फायदो दरेका नागरिकाक मेळचो म्हूण आयटी उद्देग देशांतल्या टियर 2 आनी टियर 3 शारांनी व्हरपाची येवजण सरकारान आंखल्या. लोकसभेत प्रश्नोत्तराच्या वेळार एका पुरवणीक जाप दितना इलेक्ट्रॉनिक्स आनी आयटी राज्यमंत्री जितीन प्रसाद हांणी सांगलें की सरकारान 65 सॉफ्टवेअर टॅक्नॉलॉजी पार्क ऑफ इंडिया STPI केंद्रां स्थापन केल्यांत आनी तातूंतलीं 57 शारां टियर 2 आनी टियर 3 आसात. भारताच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी जोडणी वाडोवपा खातीर आनी आयटी हब स्थापन करपा खातीर सरकार अदीक फुडाकार घेतलो. प्रसाद हांणी सांगलें की आयटी क्षेत्रांत 54 लाख रोजगार निर्माण जाल्यात आनी तातूंत 37% बायलां कर्मचारी आसात. सद्याच्या साकर हंगाम 2023-24 वर्सा खातीर ऊस उत्पादक शेतकारांची सुमार 95.3% उसाची थकबाकी माफ जाली असो दावो सरकारान केला. लोकसभेत लेखी जापेत गिरायक वेवहार, अन्न आनी भौशीक वितरण राज्यमंत्री निमुबेन जयंतीभाय बामनिया हांणी ऊस शेतकारांची थकबाकी भरपा खातीर केंद्रान वेगवेगळे उपाय केल्यात अशें सांगलें. साकर हंगाम 2021-22 खातीर वेत थकबाकी सुमार 99.9% मंजूर जाल्या अशें तिणें सांगलें. फाटल्या साकर हंगाम 2022-23 वर्सा खातीर थकबाकींतल्यान 99.6% परस चड थकबाकी मंजूर जाल्या अशें निमुबेन हांणी सांगलें. पॅरीस ऑलिंपिक्सांत बायलांच्या 50 किलो वजनी वर्गांतल्या अंतीम फेरयेंत अपात्र थारल्या उपरांत कुस्तीगीर विनेश फोगाटाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांत्वनपर संदेश दिलो. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी हो धक्को काळजाक दुखोवपी आसा अशें म्हणलां आनी निराशा व्यक्त करपाक शब्द ना अशें म्हणलां. कुस्तीगीर फोगाट चॅम्पियना मदीं चॅम्पियन आनी दरेका भारतीयाक प्रेरणा दिवपी. भारताचो अभिमान आसा अशें तांणी सांगलें. ती लवचिकतेचें प्रतीक आनी तिचो स्वभाव सदांच आव्हानां मुखार उबो रावपाचो आसा अशें तांणी म्हळां. ह्या धक्क्यांतल्यान ती परत मजबूत जातली अशी आस तांणी उक्तायली. ऑलिंपिक्सांत 2 पदकां जिखून इतिहास रचपी स्टार भारतीय शूटर मनू भाकर आयज भारतांत पावली. आयज सकाळीं राष्ट्रीय राजधानींतल्या इंदिरा गांधी आंतरराष्ट्रीय विमानतळार तिका युवा वेवहार आनी खेळां मंत्रालयाच्या अधिकाऱ्यांनी व्हडा उमेदीन येवकार दिलो. भारतीय वेंचणूक आयोगान राज्यसभेच्या 9 राज्यांतल्या 12 रिक्त पदां खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या. 14 ऑगस्टाक वेंचणुकेची अधिसुचोवणी जारी जातली. उमेदवारांक ह्या म्हयन्याचे 21 मेरेन अर्ज करपाक मेळटले. 22 ऑगस्टाक नामनिर्देशन पत्रांची छाननी जातली. ह्या म्हयन्याचे 26 आनी 27 तारखेक उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाची निमाणी तारीख. ही वेंचणूक 3 सप्टेंबराक जातली.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.